गोंयची 18 मायनिंग लिजां व्हॅलीड आसा. इसी क्लियरन्स आनी बाकीचे कायदेशीर सोपस्कार करून डॉक्युमेंट मेळत जाल्यार मायनिंग सुरू जातले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत 15 मायाक पणजे वेंचणुकेच्या निमतान घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत उलयल्लो. Leases are valid. They want to take the EC and other clearance from the central government. That is pending here. That is pending. Those who are applied, if we can give the clearance to them, they can apply it for the central central environment ministry. वेंचणूक जाली. आतां मुख्यमंत्र्यान हात वयर केले. लीज होल्डरांनी खंय अर्जूच करूं ना. तुम्ही म्हटलेले 18 कितली लिजां एक्टिव्ह आहा आनी ती करपाक जाता ऑपरेशन हय. खातीर प्रयत्न केले. बट 18 लिजा एक्टिव्ह आहा तेंच्यांनी आमचे कडेन अप्लाय करपाक जाय. देन ओन्ली वी कॅन डू. जर ते अप्लायच करिना आसत जाल्यार आमी कांय करूं शकना न्ही. तेंच्यांनी अप्लाय करप अत्यंत गरजेचें आसा. गोंयांत कांय प्रमाणात मायनिंग सुरू जातले म्हूण आशा आशिल्ली. मात सीएमाच्या नव्या खुलाशान मायनिंग बेगीन सुरू जावपाची चिन्नां दिसनात. मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण 18तली 12 लिजां मिनेरांनी एक वेळ अर्ज केल्ले जाल्यार घडये चालू जावं येताली. ही ती 12 लिजां. हातूंतली 9 लिजां नॉट इन प्रोडक्शन आनी 3 वर्किंग. मात मुख्यमंत्री उलयता ते कोतान ह्या 12 लिजांचे सध्या 12 वाजिल्ल्यांत जमा. मायनिंग डिपेंडंट रावल्यात डंप पॉलिसीच्या आशेर. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.